हांव येता एडवोकेट कार्लुश आल्वारेस हांचे कडेन. कार्लुश बाबा कडेन हांव अपेक्षा करता तशें की यू आर रिप्रेझेंटींग गोवा असेंब्ली. आमी सगळे वेगवेगळे घटक हांगा उलयतात. हे सगळे घटक जे कितें उलयतात हें तुवें ऑलरेडी आयकलां आनी आतांच न्ही पयलीं तुज्या कानार पडलां. सो डू गोवा असेंब्ली रिफ्लेक्ट्स दीस सेंटिमेंट्स ऑर असेंब्लीचें तोंड वेगळेच कडेन आसा, गोंय सरकार वेगळेच कडेन आसा आनी हे सगळे जे पळय उलोवपी विचारवंत बुद्धिवादी ते वेगळेच मतां व्यक्त करतात. सो हांव असेंब्लीन उलयता तेन्ना हांव कितें जाता तें हांव सद्दां सांगता. हांव केन्ना I don't have two minds of saying what is needed to be said. But we must know that we are a small minority in the opposition. Yes. And when we are in opposition, it would be better that instead of the government running roughshod over us, that we should be able to put forth our grievances, put forth our objections, highlight to the government, and be able to put our points across to be accepted by the government, because you don't open your mouth, they will pass it anyhow. So this, I have been successful to a great extent. You would have seen in bills, in many acts which have been passed, because I know that you sit down because they have the numbers, they are passing it. You oppose because you oppose, they will pass it. But if you suggest and recommend and you say that this is what you have in intention and this is what will be the effect, but is not having that effect, and I've been asked what you suggest and I've suggested, and I think that's a victory for the people of Goa, not me personally, because we are there as legislators for the good of Goa, not for the good of ourselves or just for our constituency. हांव एक मात्र इंटरप्ट करता. कोणे तरी सांगलें आमदाराचो रोल कायदो करप. तो करना आसतना तुमी पंचायतीन घुसतात, तुमी नोकरी लावपाक लोकांक मदत करतात, तुम्ही आणि कितें तवनासगिरी करतात. इतलेंच न्हय तर आतां खंय पार्लमेंटान क्वेश्चन विचारपाकूय बी देर इज सम कायंड ऑफ ए प्रेशर फ्रॉम इंडस्ट्रियलिस्ट पयशेकार. सो वॉट इज हॅपनिंग? See, is our temples of democracy are as far as I'm concerned, हांव पंचायतीन केन्ना इंटरफेयर करना. I don't even know what file comes to a panchayat. I don't even know. Only when there's an issue, I'll find out what is happening. Third party म्हाका लोक फोन करतात, सांगतात फायल मुगा हाडायली, objection करतात. At the most I will phone the sarpanch and say, why is it being held? You pass or you reject. It's a criteria. So I don't tell him what way to decide, because I'm not having any money collected from that party, yes, nor I'm getting any commission out of it, nor am I doing something which was being done previously by certain previous MLAs. I won't have to name them, but they were stopping files at different levels, maybe at the town planning and other places, so that when the file had to be moved, it had to be, pay obeisance. You understand what it means? But इतले सगळे issues जर serious असत, हे assembly भितर reflect कित्याक जायना? एक सांगता पहिले. I'll just attend to this and I'll answer your question specifically. Yes. आता Nitin Kunkolekar and Datta Naik have mentioned about this at the ground level. कित्याक लोक खंय वयता to the offices. Look, secretariat ayina to get the work. The people go to the panchayat bodies, collectorate office. Atum podo collectorate and kitle file conversions are pending asat. Kitat muina pending asat. So muinyak, ek orsak, don orsak kita pending asat. There are two ways of thinking of it. Begin pass keli mollale, you can say that is corruption. Dolle molla asatanna so muinan dolli tamunta shinkta mon. There can also be corruption. So you see, there are two ways of looking at it. But I think there has to be a time frame for delivery of the service. There has to be a time frame within which they should do it. And when that time frame is set in the clock, in the rule, because I don't believe that only framing rules gives deliverance of service to the people. Kaido asa to simplify the process, to rationalize the process, and to have a uniformity. Otherwise it will be irrational, and many things can go under the carpet, as you said. When there was deregulation, that will be the effect. But if you don't have this regulation, it will be chaos. Similarly, you must remember the bureaucrat sometimes takes advantage of the regulation, and instead of helping you, he trips you. And he trip mola kide to magi push magta. Now
we look at that also from a point of view of a common man. Sub-registrar, as you said, upload kor munta document. When you upload a document, magi tuka to पळयतलो तुजे डॉक्युमेंट मागीर एक दोन ऑब्जर्वेशन काडलो मागीर सांगतलो हे रेक्टिफाय कर म्हणून ती परत अपलोड करप पडटा अपलोड करपाक म्हणल्यार ते फी परत भरपा जाय 80,000 1 lakh कितें परत भरपा जाय सो पयशे हुंय आसता लोकांक कडेन सो कॉमन मॅन फॉर वॉटर कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन or coming for conversion sanars, registration of seal deeds. This is where it touches the common man everywhere. हांव परत तुजे म्हळ्यार हांव आतां मागता आमचे कडेन BJPचो स्पोक्समॅन आसा तांणी आमकां I think I have taken the maximum bullets so far. पण आमी येता आसतना म्हाका दिसता एक म्हणजे प्रश्न आमी जेन्ना म्हणटा पब्लीक सर्वीस पब्लीक कोण हो म्हाका दिसता डिफायन करपाक जाय कारण वोटर होय पब्लीक जो पॉलिटिशियन जाता आनी निवडून येता तोय पब्लिकांतल्यान आयिल्लो आसता आनी पयर एक बरो प्रश्न एकट्यान विचारलो की आमी आज एक फॅशन जाल्या की भायल्यांक आमी क्रिटिसायज करप पण शेवटी 90 ते 95% ऑफ द गव्हर्मेंट सर्वीस आर गोवन्स किंवा आज आमी जेन्ना अरुण बाबान म्हणलें किंवा हवालदार बाबान म्हणलें ब्युरोक्रेटीक मायंडसेट हो ब्युरोक्रेटा कडल्यान आयलो किंवा दॅट देर इज अ चेंज पण आज क्लॉड बाब एक फिक्टिशियस त्यांनी एक पिक्चर तयार केले की MLAचो कॉन्स्टिट्युशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना पण आज खंयची गजाल जर आडवली जाल्यार ब्लेम कोणाक वता आज तुम्ही जेन्ना इनॉग्रलाक मुख्यमंत्री आयिल्ले ऑल द गुड थिंग्स यू हॅड टू से यू सेड इट व्हेन ही वॉज देयर व्हेन द पॅनल डिस्कशन हॅपन्ड यू स्टार्टेड विथ ऑल द क्रिटिसिझम तर खंय तरी आय थिंक देयर कुड हॅव बीन अ लिटल मोर forthrightness when he was in his presence कारण कशें जाता लोकांचो आवाज लोकांपर्यंत वता गिराज एक समजा आमकां हांगा BJPचो एक तर आमदार किंवा एक मंत्री जापसालदार जाय आशिल्लो पब्लीक डिस्कशनाक लोक येनात आनी क्रिटिसायज तूं चड केलें जाल्यार कोणूच येना सो एक आमकां मिडिया सुद्दां जेन्ना डिस्कशन पॅनल डिस्कशन करता हो एक सदांच एक क्रिटिसिजमाक तयार रावपाची सत्ताधारी पक्षाची मानसिकता सांगी गेल्या एज फार एज एटलीस्ट आय कॅन स्पीक फॉर मायसेल्फ असो खंयचोच विशय म्हणजे ते मागीर आमदार फुटपाचे आसूं किंवा आमचेर खंयचो बॉम्ब फुटपाचो आसूं आय हॅव एटेंडेड एवरी डिबेट इफ आय एम अवेलेबल पण हांव इतलेंच म्हणटा की थोड्या फावटी कशें जाता न्ही आज म्हणलें की पंचायतीन फोन करपाक जायना आज जर पॉलिटिशियनाचो फोन वचना कितले ब्युरोक्रेट फायल मूव करतात आणि हे जाल्लें आसता आनी दिस इज अ जेन्युइन प्रॉब्लेम आनी हांव कित्याक सांगता तर खंय तरी तो पॉलिटिशियन किंवा तो MLA इज द ओनली पर्सन इन द एंटायर सिस्टम हू इज अकाउंटेबल आज आमी जेन्ना पब्लीक फ्रेंडली म्हणटा पब्लीक फ्रेंडली म्हणजे कितें आज एक आमदारा कडेन गेलो म्हाका सरकारी जॉब आमकां सिस्टम जो पर्यंत म्हजो जॉब जाता वी वॉन्ट द सिस्टम टू बी ब्रोकन बट ज्या दिसा म्हाका जॉब मेळना आमी वी स्टार्ट क्रिटिसायझिंग इट म्हाका जॉब मेळ्ळो एवरीथिंग इज गोईंग फायन तर खंय तरी एक तो ने आमी म्हाका दिसता चेंज करपाक जाय आय एम नॉट क्रिटिसायझिंग यू राजू बाब बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज दीस इज वॉट द रियलिटी इज की तुमकां दिसता की क्रिटिसायज केलें जाल्यार कोणूच येवचें ना पण म्हणून हाजें कितें जाता न्ही सो वी स्टार्ट एडॉप्टिंग टू द सिस्टम आनी दॅट इज वॉट हॅज हॅपन्ड हांव तुमकां आनी एक फुडें वता आज गोंयांत जाल्लो मोपा एअरपोर्ट घेवया आमी सगळ्यांनी बोवाळ मारलो स्पेशली पॉलिटिशियन्स फ्रॉम साउथ गोवा की दाबोळी काबार जातलो आज we are getting same number of flights that Daboli is getting at Mopa. So basically the flights have almost doubled. हे करता असताना एक तुम्ही म्हाका आज प्रोजेक्ट दाखय गोंयांत जो विरोधा शिवाय जावना यू प्रपोज आय अपोज सीम्स टू बी द न्यू नॉर्म आता तुमकां एक एग्जांपल दिता विरोध क्लासिक हांव विरोध कित्याक जाता हांव इतल्या खातीर म्हणटा विरोध जाता कारण सरकार पारदर्शक ना म्हणून लोकांचो सरकाराचेर हांव तुमकां एक सादो न्हय आतां परत सरकाराचेर विश्वास हे तुमी ठरयतले की सरकार 2022 तुम्ही ठरवू शकना नेक्स्ट टाइम देयर इज अ वेकन्सी टू द सुप्रीम कोर्ट आई विल प्रपोज युअर नेम इफ यू क्वालिफाय प्लीज यू कॅनॉट बी द ज्युरी यू कॅनॉट शेवटाक हांवें परत सांगलें न्हय शेवटाक जजमेंट एक्सेप्ट करप शेवटाक जर तुमी म्हणटा इट इज फॉर अस टू फॉर्म द लेजिस्लेशन आयडियली वी शुड द सुप्रीम कोर्ट जेन्ना तांणी NGSC भायर मारलो कित्याक मारलो इट इज अवर रायट टू लेजिस्लेट न्हय So फाल्यां शेवटाक everybody has to remember. So दुसरें I think everybody has taken the privilege
टू आन्सर ऑर से वॉट दे वॉन्ट टू, आय शूड बी अकॉर्डिंग टू सेम थिंग. आणि तुमकां ओपिनियन आसा तुम्ही मांडचे. दुसरे जेन्ना हांव म्हणटा की हांवें म्हणल्यार हांवें प्रपोज करता तुमकां बेस्ट ऑप्शन घेवया सध्या जे भोमा जालें. Nilesh Kabral, when he was the PWD minister, he made a detailed presentation की कशी 3 घरां वतली. आज थंय कितलीशीच पयलीं सांगलें बायपास करा. गव्हर्नमेंटचे वी विल कन्सिडर बायपास. इमिजिएट नेक्स्ट ते आयलो कितें बायपास करूं नाका आमचो बिझनेस वतलो. आज कितलेशेच थंय बिझनेसीस आसा घरांचे कन्वर्ट करून गाडे जाल्ले आसा. आज ताज्या खातीर पॉलिटिकल क्रांती सुरू जाल्या. तर हो गव्हर्नमेंटाचेर अविश्वास न्हय. आनी दुसरो हांव परत सांगता हांगा ह्या स्टुडियोन बसून तुम्ही आसूं किंवा आमी कोण आसूं सरकाराचेर विश्वास ठरोवंक शकना. ते ठरता इलेक्शनान. 2022 ठरले, 2024 टेस्ट आसतली. फाल्यां जर आमचे जर दोन्ही सीट गेले तुम्ही म्हणटले विश्वास ना, पण फाल्यां स्टुडियोन बसून आमी ठरोवंक शकना. सो हांव इतलेंच म्हणटा की शेवटाक आमी खंय तरी आज जशे बाबा देलपो आशिल्ले किंवा तुमी सुद्दां इतले चेंजीस सांगले, मनोज बाबान सांगले. सी देर आर चेंजीस वी आर हॅपनिंग. आनी सब रजिस्ट्राराचो विशय हांव मुद्दम घेता. सब रजिस्ट्राराची सिस्टम ऑनलायन करप वॉज वन ऑफ द बेस्ट इनिशिएटिव्ह इन गव्हर्नन्स. पण ताजो खंय तरी गैरवापर करून द वे सिस्टम. सो आज जाता कितें इन एवरी मूव दॅट यू डू देर इज अ काउंटर. आज आमकां वाट काडली की आमी पळवाट काडटा. तर खंय तरी आय फुल्ली एग्री देर आर प्रॉब्लेम्स एंड आय एम नॉट इवन डिनायिंग दॅट. पण वन स्टेप एट अ टायम. म्हणजे गो ऑनलायन सर्वीस आसत किंवा सिटीजन सर्वीस सेंटर जी आसता पळय ती म्हाका दिसता these are the way forward where how we can make administration closer to the public. आणि सरकार तुमच्या दारी is a great initiative, but ideal scenario we should not have सरकार तुमच्या दारी because people should not have problems. पण that will be too idealistic. पण म्हाका दिसता bureaucratic reforms are needed आणि one at a time we will definitely take it. Thank you. राजू, आम्ही जर सकयल बशिल्ल्या लोकांक जर संधी दिली ना उलोवपाची जाल्यार तांकां हांगा आपोवन तांचे भितर खूब एक्सपर्टायज आशिल्ले लोक आसात. सो म्हाका दिसता आमी तांकां सगळ्यांक एक मिनिट दिवया. एडमिनिस्ट्रेशन जर सुटसुटीत करपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणटा ती अकाउंटेबिलिटी. सगळ्यांत प्रॉब्लेम जो आयज सद्याक आसा तो अकाउंटेबिलिटी ना एडमिनिस्ट्रेशना भितर. आनी ताजे खातीर कितें जालां की सगळ्यांक फ्री रन जाला. कोणाक पडून गेले ना कितेंय चलता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी ताजे खातीर सद्या प्रशासन इतलें वाडलां अशें फुगलां एक्चुअली. आमचो जो गव्हर्मेंट सर्वंटाचो जो रेशियो आसा पर कॅपिटल रेशो म्हाका दिसता इट विल बी हायस्ट इन द वर्ल्ड मे बी. सो हे आनी अजुनूय भरत चालू आसा, अजून भरती चालू आसा. आनी जितली वाडटा भरती पळय तितली करप्शन वाडटा आनी तितली इनएफिशियन्सी वाडटा. सो म्हाका दिसता मोस्ट इम्पॉर्टंट अकाउंटेबिलिटी हॅव टू फिक्स. कितल्योश्योच गोश्टी जाता, करप्शन जाता, अश्यो लायव्ह धरिल्ले आसा केसी रेड हँडेड. पूण कितें जाता सस्पेंड जाता, थोडे दीस सस्पेंड उरता आनी ती न्यूज आमी हेडलायन करता पेपरवाले. आमची चूक आसा ते भितर की सो पर्सन सस्पेंडेड. पूण ताका आनी 3-4 म्हयन्यांनी एन्क्वायरीचें नाटक जाता आनी परत तो हातूंत येता ती न्यूज खंय जायना. सो कितली केसी आसा तातूंत भितर गव्हर्मेंट सर्वंट डिसमीस जाल्ले आसा बिकॉज ऑफ दीस करप्शन. थँक्यू. म्हाका दिसता डिस्कशनान अशें आयलें की जो कलेक्टर आसा तो कलेक्टराच्या थ्रू इतल्यो पावरी आसा ताका आमी हें करता कितें करता ताका एक एडमिनिस्ट्रेटीव पावर आसा. पण म्हाका अशें दिसता की कलेक्टराच्या फुड्यान एक ज्युडिशरी पावर आसा. आनी म्हाजें एक ऑब्जर्वेशन आसा की तो म्हाका दिसता 30-35 लोक तेंचे हियरिंगाक आयिल्ले आसता आनी तो सडनली कॅबिनासून भायर सरता आनी तो नाच जाता. म्हणजे कितें जाता ताका पणजेसून फोन येता इमिडिएटली तूं यो म्हणून कितें आहा इलेक्शन कितें तरी इश्यू आसता. आनी ते लोक जे एडवोकेटाक घेवन गेल्ले आसता दे हॅव टू पे. तेंच्यानी 2,000 रुपया दिल्ले आसता एडवोकेटाक. 30 लोकांचे पयशे त्या दिसाचे केसीचे वेस्ट जाता. पळया तुमी. बरें ओके थँक्यू. ना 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 आनी एक म्हजो इश्यू आसा आयका. सेकेंडली तुमकां सांगता आय एम कन्सर्न रिगार्डींग हांगासर 70 येता म्हणटकीर कितें आहा ह्या कलेक्टर जे आसात न्हू तेच्या बाबतींत तेंच्यांनी ज्यो ऑर्डरी दिल्ले आसात पळय आनी फार्मर्स जे आमचे हार्डशीप आयज जे भोगता तेच्या बद्दल हांव सांगता. म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन कॉन्ट्राडिक्टरी कशें जाता तें पळया. 83 2,300 orders have been given to whom farmers in 83. Before that also they have given in 72, 73. Now ते अशें म्हणटा
फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट येयल्या उपरांत द फार्मर्स हू आर डीम ओनर आर कन्सिडर्ड कितें की आमचो हें कितें म्हणटा फॉरेस्ट एक्ट कितें म्हणटा की त्यो ज्यो ऑर्डरी दिल्या न्हय कलेक्टरान दॅट इज नल एंड वॉयड. सो आमची रिक्वेस्ट कितें आहा की आमच्या कडेन प्रॉब्लेम आहा फाय प्रॉब्लेम्स आर देर. म्हणजे तुमकां आतां एडमिनिस्ट्रेशन कॉन्ट्राडिक्टरी कशें जाता तें सांगता तुमकां. ते जेन्ना डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करता कोण एक फार्मर जेन्ना डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करता एडमिनिस्ट्रेशन तुमकां सांगता ते कन्सर्न हितून ताका जर नॉमिनेट केल्लो आसा आनी आल्वारा सारके आफ्रोमेता सारके किंवा FRC सारक्यो आमची केसी पेंडींग आसा आनी तुमी थंयसर कितें म्हणटा तांकां यू प्रोड्यूस द डॉक्युमेंट. आतां 17 तारखेक 17 नोव्हेंबराक एक ऑफिसर हें केला कित्याक अपॉयंट केला सेटलमेंट ऑफिसर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान टू प्रोड्यूस युअर डॉक्युमेंट म्हणटा तो फार्मरांक आनी गव्हर्मेंट म्हणटा कित्याक दॅट इज अवर लँड कोणाची गव्हर्मेंट लँड. सो त्या फार्मरांनी आमच्या जवळ जवळ 10,000 फार्मरांनी हाव दे कॅन प्रूव देअर हे ओनरशीप. ज्या पद्दतीन इंडस्ट्रीन आपली मतां मांडली की एक सुवर्ण काळ आशिल्लो की तातूंतल्यान माय बाप सरकार गेल्ले आनी तातूंतल्यान एक नवे तरेचें लिबरलायजेशन आयिल्लें आनी सरकाराची एक सामकी फील गूड फॅक्टर आशिल्लो की इट इज नॉट अ बिजनेस ऑफ गव्हर्मेंट टू बी इन बिजनेस. सो आयची जर बिजनेस कॉम्युनिटीज इतली उदासीन आसा जाल्यार म्हाका एक मुद्दो मांडपाक जाय की ज्या पद्दतीन मनोज बाबान सांगलें की पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन आनी पब्लीक पॉलिसी. आय थिंक गोवा एज अ स्टेट एज अ स्मॉल एंटिटी एंड अ पॉलिटिकल एंटरप्राइज इफ यू आर लुकिंग इट वेअर डज द बक स्टॉप्स. की आज आमी पब्लीक पीपल फ्रेंडली एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा की गोंय विद्यापिठान हांव शिकतालो आज 4 वरांचो क्लास एटेंड करपा खातीर 5 वरां बसीन काडची पडटा. ही परिस्थिती आसा गोंयची. आनी गोंय आमी म्हणटा की प्रशासन खंय पावलां तातूंत कितली सुदारणा जाय. आय थिंक दिस इज नॉट अबाउट काँग्रेस BJP दिस इज नॉट अबाउट गव्हर्मेंट दिस इज नॉट अबाउट गव्हर्मेंट ऑर ओपोजिशन. एज अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक आमी फेल जाले काय कितें आनी वेर डज द ओनरशीप लायज. जर आमी म्हणटा की प्रशासन सारकें ना जशें दौलत हवालदार बाबान सांगलें की वी हॅव ब्युरोक्रेसी हॅज ग्रोन अप. येस डेफिनेटली इन टर्म्स ऑफ एड्युकेशन इन टर्म्स ऑफ हायर एड्युकेशन इन टर्म्स ऑफ मेडिसिन वी हॅव क्रिएटेड सर्टन स्टँडर्ड्स फॉर आवर ओन. वी हॅव ग्रोन अप डेफिनेटली. बट इन टर्म्स ऑफ वेन यू टॉक अबाउट सिव्हिल सर्विसेस प्रशासन हॅव वी फेल्ड टू क्रिएट आवर ओन स्टँडर्ड्स. दॅट इज द पॉयंट. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की आतां हांव निमाणें एकूच उदाहरण दिवन सांगता की इन टर्म्स ऑफ द केओस वी हॅव इन टर्म्स ऑफ पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन लायक फॉर एग्जाम्पल सनबर्न कोणाकूच नाका. आमदार एक उलयता मंत्री उलयता सनबर्नाचो हो प्रॉब्लेम जाता तो प्रॉब्लेम जाता पंचायत उलयता सरपंच उलयता कोमिनिदाद उलयता. बट द पॉयंट इज दॅट सनबर्न जाता. सनबर्न जावचो काय ना जावचो हो वेगळो विशय. इट इज अ कमर्शियल एंटिटी. इट्स एब्सोल्युटली नोबडी शूड हॅव अ प्रॉब्लेम विथ इट. But where does the ownership lies? Who is in control? So that's a good point. म्हाका एकच सांगपाचें आसा इन शॉर्ट म्हणजे की एक अशें चौकामध्ये एक पेट्या अशा दवरपाक जाय केंद्र अशें दवरपाक जाय की जे तक्रार करताले जे सर्वसामान्य अशा तऱ्हेचं सरकार चालत नाही. तुम्हाला पब्लिक तुम्हाला स्वतः जबाबदार असलं पाहिजे. सगळं तुम्ही सरकार करणार तुम्ही वर्तमानपत्रात लिहिता आणि कशाला पेट्या पाहिजे. नाही असं कसं ज्यांना आता मी लिहिते पण बाकीचे सगळे नाही. असं कोण पत्र जे कोण लिहित नाहीत ते पत्र पण टाकणार नाही. बेसिकली हांव फार्मर फिल्डांतल्यान येता ताका लागून म्हजें एक गव्हर्मेंटाक सांगणें आसा की जो टेनन्सी एक्ट जो 1976 आयलो तो टिलर टू द लँड म्हणून आयलो. पण आज पर्यंत इम्प्लिमेंट नाका ते रुल्स बदलून तो इतलो मॅस करून उडयला आमच्यो जमनी आमच्या लोकांक मेळना. सेकंड थिंग गव्हर्मेंट स्टेटमेंट करतात की ह्या गोंयांत नक्षलवादी गांवां गोंयांत घुसले म्हणून स्टेटमेंट करतात. आमी उलयतात पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन. हांव हांगा हो पळय टॉपीक एक लक्षांत घे. गिरीराज पळय बरें म्हणलें की आमी CM आसतना ताची तोखणाय केल्यान मागीर आमी पत्रकार CM आसतना कांय बऱ्यो गजाली त्यो सांगप पळय. पूण हांगा जेन्ना चर्चा जाली तातूंतल्यान जेन्ना प्रशासनाची उणेपणां आयलीं तेन्ना आमी तें भाश्य केलें न्ही. सो हांव तुजे कडेन मागता की एग्जॅक्ट कोणें वयर कितें उलयलें तरी कमेंट करनाका. तुज्या मनान एग्जॅक्ट कितें आहा तें सांग. नक्षलवादी कोणें CMान कितें कमेंट केलो तो आमकां नाका. हे पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशना संदर्भान तुजें कितें मत. हो जो आमचो जो लँड इश्यू आसा
ताका लागून पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन सामकें ओके, वेल टेकन. सुरवेक जेन्ना मनोज सर उलयलो तेन्ना म्हाका दिसलें की आमी स्वर्गांतूच आसा म्हणून नंदनवनांत आसा अशें. पूण तशें कांय ना. कारण एक गजाल म्हणजे पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन जेन्ना म्हणटा त्या वेळार ग्रामसभांनी लोक येनात. जेन्ना लोक कित्याक येनात, पयलीं येताले, आतां कित्याक येनात जाल्यार ताजेर रेस्ट्रिक्शन हाडलां की पयलीं तें बरोवन दिवचें पडटा 10 दीस. सगळेंच बरोवन दितलें अशें ना. थंय येवंक जाय, प्रस्न मांडूंक जाय. तुमचे एक आदल्या दिसा किंवा 2 दीस पयलीं ते प्रस्न घेवया. ओके ओके, एक मिनीट जाल्यार त्या उपरांत हांव दर ग्रामसभेक वता. ग्रामसभेन एक सेक्रेटरीन सांगलें फाटले मिटिंगेक एकूय प्रस्न आयलो ना म्हणून. फाटले मिटिंगेक एकूय प्रस्न आयलो ना. कोणाचे तरी तो नांवान घालो मागीर थंय प्रस्न. अशें जर जाता आसत जाल्यार आमी कशें म्हणटले की एडमिनिस्ट्रेशन आमच्या दारात पावला म्हणून. ओके, गुड. वेल मांगिरीश सालेलकार हो IT क्षेत्रांत भितर काम करता. गोंयचो एक अत्यंत आक्रमक होतकरू इंजिनियर. थँक यू. फर्स्ट ऑफ ऑल फॅन्टॅस्टीक पॅनल आणि कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम हे सारको कळून येता आज. मोर इम्पॉर्टंटली वेन वी टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट वर्ड वीच यू स्टार्टेड वॉज डिजिटायझेशन. डिजिटायझेशन म्हणटा वी ऑल नो अबाउट डिजिटलायझेशन, ऑटोमेशन, हे सगळे व्हडले व्हडले शब्द काडटा आमी. गोवा ऑनलायन म्हणटात. वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल दीस थिंग्स. आय एम नॉट अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट, बट आय थिंक वॉट मेन इम्पॉर्टंटली वी नीड टू डू इज टॅकल द differences and the bridging the gaps between departments. I believe आमी last mile connectivity हो एक इंटरनेटाचो मेन इशू आसा. आमी आयले बरोबर सर आनी नितीन सर आनी हांव इंटरनेटाचे वायफाय सोदपाक लागले. इंटरनेट ना कळ्ळें न्ही. हांगा आयले बरोबर दॅट इज द बिगस्ट प्रॉब्लम. वी आर टॉकिंग अबाउट तोक्ते सायक्लोन आयलो, आमगेले इंटरनेटाचे वायर झाड पडले, इंटरनेट गेले. I have, as an IT company, I have to have 3 internet lines: primary, secondary, tertiary. नाले दोंदा करपाक शकना. कळ्ळें. We are talking about a situation wherein even during COVID times, we were forced to go work from home. Work from home सुद्धा लोक झक मारीत आपल्याला कंप्युटर घेवन, लॅपटॉप घेवन खंयच्या मशनान लास्ट सांग्या वयल्या खाचीतल्या गांवान वचून काम करतात. थंय ताका इंटरनेट ना. ताका मागीर पंचायत खंय तरी वचून ताका खंय असो प्लग लावन फॅसिलिटी. पणजेचे इंडस्ट्रियलिस्टान म्हाका सांगिल्लें एक ल्हानशें वादळ आयलें तेन्ना इंटरनेट कनेक्शन बंद पडलें. झिरो. ते सुरू जावपाक 8 दीस लागले. सो द प्रॉब्लम हियर इज सर, फाल्यां तो येता, आपूण PWD म्हणटा, आपूण खंटा वता, तो म्हणटा भितरली फायबर गेली. हर घर फायबर इज बिकमिंग a big problem. I do not know. Telangana is a state wherein, sir, they have Nitin sir will be in a better position to explain this. ताणी आपल्याला गॅस लाईन, वॉटर लाईन, सगळ्या पाईपलाईनातल्या इंटरनेट लाईन्स दिल्या घरान. व्हेरी नायस. म्हजे मुखार बसला अरुण पांडे. अरुण पांडे हो गोंयच्या सोशल सेक्टरांतलो व्हडलो कार्यकर्तो. जे सगळे NGO नक्षलवादी न्ही, ताचे बेस्ट उदाहरण इज अरुण पांडे. So first of all, thank you very much. I find myself odd in this group, okay, and also the group which I am going to talk about appears to be odd. What I realize is that after listening to honorable speakers, what I realize is that here it is so difficult for the citizens and also those who are resourceful to getting a people-friendly administration, whereas the group I work with are the most marginalized and stigmatized when I talk about victims of sex trafficking. Majority of them are not from Goa. As per our statistics, nearly 97% of the women and children who are trafficked are from outside the state. And this was the reason, I think, is that when it comes to trafficking, those who founded legislation, constitution, they made provisions for the district administration to play a critical role in combating sex trafficking. But unfortunately, when we talk about Goa, we find that somewhere the administration is failing. There is a clear role for the collector, there is a clear role for the SDMs, there is a clear role for the police, the special police officers to act. I'm not saying that the police is not acting, but the magnitude of the problem which we have today in Goa, we don't have the response is equal to that. My fear is that, and which I have been raising and get accused that I am maligning the name of Goa, but I feel that if the district administration doesn't act,
we are going to be known as a major destination for sex trafficking. This group is different. This group is not going to come to the door of administration knocking for justice, equality, and liberty. It is we who have to reach there. It is we, the society, the elected representative, and especially the administration, because they are legally and duty bound to reach these people and to get them freedom. Please don't have in this misconception. Many times people are confusing that majority of the women here who are in commercial sexual activity, they are on their own. No. The recent 2 rescues which have been done by the Goa police, wherein the Kenyan were rescued, 8 of them, and recently Nepali girls have been rescued. In both the cases, they have escaped from the custody of the traffickers, and then they approached us, asked for our help. We reached the system and we rescued them. Thank you. Thank you, Arunji. Mahendra Khaneparkar last उलयता सकयल्यार जा. म्हजें नांव महेंद्र खांडेपारकार. म्हाका दिसता आमी एडमिनिस्ट्रेशन कशें सुदारपाचें सोडून आमी टॉपिकूच टोटली डायवर्ट केला. आतां दत्ता बाबान सांगलें, मनोजान सांगलें, बेजिकली गव्हर्मेंटान आतां जालां पळय सिलेक्शन प्रोसेस सारको ना. सो एक फायली ज्यो गव्हर्मेंट वता न्ही, लोकांक कळना कितें करप म्हणून. म्हणजे देर आर पीपल, इट इज नॉट ओन्ली करप्शन, देर आर पीपल हू आर इनकॉम्पिटंट. आतां इनकॉम्पिटन्सी बंद करपाक आमचो सिलेक्शन प्रोसेस आसा न्ही, तो सामको स्ट्रिक्ट आसपा जाय. सिलेक्शन प्रोसेस म्हणजे आतां पळय JEE एग्जाम आसा, नीट एग्जाम आसा, ही ऑल इंडिया लेवलीचेर येद्यो व्हडल्यो एग्जामी आसा, वेर इन फेसलेस सिलेक्शन जाता आनी द बेस्ट स्टुडंट्स गेट सिलेक्टेड. तशेंच वी कॅन हॅव सर्टन एग्जाम्स वेन वी हॅव द बेस्ट पीपल गेट सिलेक्टेड टू द गव्हर्मेंट ऑफिसीस. आनी सदांच गव्हर्मेंट ऑफिसांनी बेस्ट पीपल आसपाक जाय, तेन्नाच हें एडमिनिस्ट्रेशन सुदारतलें. थँक्यू. See, this conclave is to make administration people friendly. And I found the subject nice at the invitation of Rajbab. Your point. Yeah, my point only. So, in fact, I broke 2 rules to come here on time. Not necessary to narrate it. Just come to your point. So, no, I'm trying to say that we were 40 minutes delayed to board the flight for this people-friendly administration. Now, the government boasts about having a system like Sarkar Tumcha Dari, Hello Goinkar, you also mentioned that. Correct. Now in this Hello Goinkar also, today 4 months have passed. We have raised an issue before Hello Goinkar. It's regarding a Nala where 81 lakhs of public money was being spent for a private purpose to shift a Nala for the benefit of real estate. But till today we have not got any thing for that. Thank you. Thank you. So हांव वयर पळय बसले, तातूंत भितर फक्त 3 जाण निवडटा, तांणी आपल्याली निमाणे कमेंट दिवचे. दत्तान 3 सजेशन्स करता. एक पयली म्हाका दिसता गोवा कॅडर जावपा जाय IAS ऑफिसरांचे. दुसरें एक पळोवपा जाय, लॉयरांनी हाजेर हें करपा जाय की प्रशासकीय सेवा एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस ही कंज्युमर्स फोरमाच्या अंडर येता जाल्यार हांव कलेक्टरान म्हजें एक म्युटेशन करूं ना, हांव कंज्युमर फोरमा वता. हें शक्य आसा काय कितें? आनी तिसरें क्लाउड बाब हांगा आसा, सिवीक सोसायटी म्हाका दिसता उणें पडटा. ज्या तांकीन ताणें कांय गोश्टी अपोज केल्यो त्या तांकीन आमी प्रपोज करपाक हें जाता. म्हणजे पळय, करप्शन हो विशयच गेलो, एम्प्लॉयमेंट, इनइक्वेलिटी, कितलेशेच हे पळय इश्यूज आसा ते आमी सिवीक सोसायटीन वी हॅव टू प्रपोज. आमी अपोज करतात पूण प्रपोज. 3 सजेशन. हांव मागता अरुण देसाई कडेन. अरुण बाब, तुवें सगळें आयकलें. म्हाका तुजे कडेन एक 2 मिनटान समिंग अप जाय की बाबा हें तुका कशें दिसता की बाबा हें गोंयांत फ्युचर आसा काय दत्तवन म्हणटा जें आतां जालें, वाट लागली गोंयची, आमी सोडून चल्ले. No, I am a positive person. I would never say that. Though my initial remarks were different, it's not. There is a possibility. पूण म्हाका अशें दिसता की खूब फावटी कितें जाता जाणा की आमच्या ब्युरोक्रेट्सांचो हांव म्हणटा किंवा पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशनान ऑफिसरांचो एप्रोच पळय आसा न्ही, हो सदांच नेगेटीव आसता. इन जनरल आय एम टेलिंग यू, इन 70% ऑफ द केसीस.
म्हणजे तो म्हणून हांवें वदळी म्हटलेलें की एटिट्यूड चेंज जावपाक जाय. तो प्रायव्हेटांनी आसता आनी प्रायव्हेटांनी आसता पूण तो पब्लिकाक कितलो इफेक्ट जाय. ही मनीस प्रवृत्ती कितें आसा, प्रायव्हेटान भितर एक बॉस आसता तो प्रायव्हेट आपल्याला प्रॉफिट तातूंत पळयता, हो इनएफिशियंट म्हणजे ताका तो थंयच्यान हालयता. गव्हर्मेंटान जाल्यार कितें, तो इनएफिशियंट जाल्यार पॉलिटिशियनाची प्रॉफिटेबिलिटी वाडटा. I think I don't agree with you fully, but anyway, let us not debate on that. But आता करप्शनाचेर उलयताले कळ्ळें न्ही. म्हाका एक पॉयंट हांगा मुद्दाम हें करपा जाय. Unfortunately, for 4 years, I was Joint Secretary to a Chief Minister, and I was running that office of Joint Secretary of Chief Minister. I think about 300 to 400 मिनिमम हांव सांगता, मिनिमम 300 ते 400 लोक म्हाका एप्रोच जाल्ले. कित्या खातीर? तेंच्या चल्याक, चलयेक, भयणीक, भावाक कोणाक तरी जॉब जाय. And I'll tell you the approach that they have. Okay? ते पार्टी फंडाचे बी आमी पळयतले आं. पळय आं, पार्टी फंडाचे बी आमी पळयतले. कळ्ळें न्ही. तुकाय आमी भायर उडोवचे ना. कळ्ळें? कितें करपाचें तें सगळें आमी करतले, पूण जॉबाचें काम जावपाक ना. पूण म्हाका जाय तें अशें, म्हाका तुमचे कडल्यान म्हाका जाय तें अशें एक सजेशन आयलें तें कशें, ते पळय हे चारय प्रशासन इनडिसिजीव, ते निर्णयच घेना. पण ताणें म्हणलें तशें बरे लोक प्रशासनान येवपा खातीर आमी कांय करना. नंबर 2 अकार्यक्षम. आतां भ्रष्टाचारा परस भ्रष्टाचार परवडलो म्हणटा लोक, पयशे दिवपाक तयार आहात. आमचे कडेन एक पयलीं एक मंत्री जावन गेलो, ते म्हणटाले हो पयशे घेतल्यार नोकरी दितात हांव. सो लोक भ्रष्टाचार आतां परवडला, अकार्यक्षम जायनाका. ना ना, हांव मातशें तें दुसरे भशेन घालता. इट इज नॉट लायक दॅट. आतां काम करपाक पयशे घेवप इज नॉट भ्रष्टाचार. काम करपाक अवाजवी पयशे घेवप इज भ्रष्टाचार. किंवा पयशे घेवन काम न करप हो भ्रष्टाचार. ह्या भ्रष्टाचाराचे मायने बदलले ना. ताच्याच खातीर हांवें सांगल्लें की लोकांक कितें आसा, होच जर स्टार्ट जालो की ताका जॉब जाय तेन्नाच तो जर सगळें करपाक तयार आसा, डेफिनेटली फाल्यां तो रिकवरीक लागतलो. आतां इंजिनियराचे केस आमच्या फुडें आसा. एक्झॅक्टली. आनी इतलें आसून ते परत जाता. बरोबर. तो रिक्रुटमेंट कांयच चेंज नासता, परत जाता. हें दुर्दैव आसा न्ही. म्हणजे हाणें सांगलें तशें दोतावान की सिवीक सोसायटी खंय तरी कमी पडटा. एक्झॅक्टली. कळ्ळें. थँक्यू. आमचो कार्लोश बाब, आय वील लूक एट यू एज ए स्टेट्समॅन, एक सिन्सियर पॉलिटिशियन. म्हाका तुजे कडल्यान आतां हांगा पक्षी राजकारण कोण हाडना. आमी हांगा उलयतात ते गोंयच्या कळवळ्यांतल्यान एक बरें एडमिनिस्ट्रेशन कशें येवचें. म्हाका तुजे कडल्यान एक फायनल स्टेटमेंट जाय, जाचे कडून आमी मागीर हे डिबेट सोंपयतात. The basic problem which is arising here, which Arun Bob will know as a bureaucrat and Daulat Havaldar also will agree, ki zata, earlier there used to be training for the officers. There is no training which we hear today. So how does an officer approach? If a sub-registrar who is posted in Margao and he comes to Mapsa, just example, I'm not naming them, it's not particularly them. This sub-registrar in Mapsa may say A, B, C, D faults. Therefore, and then you clear it. By the time transfer A-law, he comes, he will say X, Y, Z, other faults. There is no unanimity or uniformity in the process of approach. I think this is one thing in governance which is lacking and which is causing the confusion. Because you see, it's not that all officers are bad. It's not that all officers want to do bad. But there is no direction which is being given. And I think that if we can try to get, if the administration thinks of doing something good for the benefit of the people, then you don't require Sarkar Tumchadari. Why do you have Sarkar Tumchadari? Because administration in the office has failed. So you are coming out to the public and even that has failed. And then people are frustrated. So my suggestion is, rationalize the thing. Make the procedures very transparent. Let all the officers at every department have that kind of a training so that they are all on one level. And that even in officer changes, the mindset does not change. And I think things will work to a great extent and we'll be able to have a good governance. Thank you very much. हांव समिंग अप करता. आतां आमी जें कितें उलयलें तें लक्षांत धरता. आमी कोणाचेर बोट दाखयनात. प्रशासन आमकां सुदारिल्लें जाय, कारण आमी गोंयकार, आमकां गोंयांत रावपाचें आसा, आमच्या भुरग्यांक गोंयांत रावपाचें आसा, आमचे फुडले जनरेशनाक गोंयांत रावपाचें आसा. गोंय आमी घाण करून दवरूंक सोदनात. त्या कळवळ्यांतल्यान आमी उलयल्यात. आनी हे जे पळय पॉयंट्स आयल्यात न्ही की इनडिसिजीव, इनएफिशियंट, करप्ट, हें आमी दुसऱ्या कडेन बोट दाखोवंक शकना, कारण आमचे कडेन बोट
आमचे दर घरांतलो एक मनीस एडमिनिस्ट्रेशनान आसा. सो तो मनीस कित्याक सुदारना हो आमकां पयलीं आमी प्रश्न करपाक जाय. जर सरकार जर सारके निर्णय घेना जाल्यार आमचे कोण जे पळय घरांतले लोक आहात किंवा आमचे लागींचे लोक आहा मित्र आहात एडमिशन ताका आमी लज करपाक जाय. अरे कितें चल्लो तुमचें. आमी ताजो गैरफायदो घेतात. सिस्टम जर वायट जाल्यार आमचो इंडस्ट्रियलिस्ट ते सिस्टमांतल्यान वायट सिस्टम करून आपल्या फायदो करून घेवपाक वता. आनी हे पत्रकारांचेर येता, हे मिडिया हावसाचेर येता. जर ती वायट आहा जाल्यार ती वायट करप आनी आपल्या फायद्याची कशी पळोवप. म्हणजे आपूण तेन्ना वयर रावन आपूण सिन्सियर वागतलो, आपूण प्रामाणीक वागतलो अशें आमी कित्याक म्हणनात. हांव जेन्ना अशें म्हणटा तेन्ना आमी सगळे तशें न्ही. हांव कांय जाणांक बरें सांगलें की कांय लोक बरे आसात, आमचे कांय पत्रकारीय बरे आसात म्हणून ही सिस्टम चल्ल्या, आमचे कांय इंडस्ट्रियलिस्टूय बरे आसात म्हणून ही सिस्टम चल्ल्या, आमचे एडमिनिस्ट्रेशनान भितर बरे लोक आसात म्हणून एडमिनिस्ट्रेशनान थोडे तरी तग धरला, आनी आमचे पॉलिटिशना भितर कांय बरे पॉलिटिशन आसात म्हणून राजकारणा भितर थोडी तरी आस्था आसा. म्हाका दिसता हांवें कोणे तरी म्हणलें तशें सिवील सोसायटीक चड जागृत जावचें पडटलें, आमकां नागरीक म्हणून चड जागरीक जावचें पडटलें. सगळे पयशे मागता मरे. अरे कितले घेता तो नोकरी दिवपाक? 35 लाख रुपया. हांवें काय लागल्यात 35 लाख गोंयांत धंदो कर मरे. कारण हांव एक मनीस जाणा 20 वर्सां पयलीं धंदो केल्लो, आज तो त्या क्षेत्रान भितर कितलेशे लाख रुपया जोडटा म्हयन्यान. 35 लाख रुपया तूं गव्हर्मेंटाक कित्याक वचपाक जाय? गव्हर्मेंटाक कित्याक वचपाक सगळे लोक जाणात, मंत्री जाणा आसतात तो काम न करपाक गव्हर्मेंटाक येवपाक वचता म्हणून सोयरीक जाता. आनी ती बायलीक बी मागीर गव्हर्मेंट सर्वंट आसता. मागीर पळय तुमी कितें परिस्थिती. सो अशे वेळार म्हाका दिसता की तुमी सगळे हांगा आयले आनी इतले मानेस्त हांगा आसात आनी सगळे म्हणजे नितीन, गिरिराज, क्लिओफात, मनोज बाब काकुलो, आमचो आल्वारीस बाब, मनोज कामतीन तर बरें चल्लें. आज आघाडीच्या शिक्षण तज्ञां मदीं जो भुमिका घेवन उलयता तातूंत मनोज कामत येता. आमचो दोतोर साळकार, ताका स्वताचे बद्दल एक प्रेरणा आसा बरें काम करपाची. आमचे क्लावडा बद्दल तर सांगचेच ना. म्हाका दिसता म्हजो पर्यावरणाचो गोंयचो गुरू क्लावड, तातूंतल्यान आमकां तो चेतना दिता आनी आमी जर मातशें चुकलें जाल्यार कान धरता. म्हणजे अशे तरेचे कान धरपी प्रत्येक राजकारणाचे गुरू कितें आसचे न्ही, कान धरपी एडमिनिस्ट्रेशनांतले कांय गुरू कितें आसचे न्ही. ही 2 उदाहरणां आमी पळयता न्ही, हवालदार आनी अरुण देसाय. हे दोगूय जाण तळमळीन गोंयचें काम करतात. अजुनूय पळय अरुण देसायान फ्रँक मतां मांडली. आनी खंयचो जर आमी कोणा हाडचो, एक 2 जाण तरी हांगा एडमिनिस्ट्रेटीव सेवेंतले लोक जाय आशिल्ले आमकां, कोणा हाडचे अशें पळयता न्हू. आनी म्हाका खबर आसा जशें हांगा MLA येवपाक भितात न्ही अशें व्यासपीठाचेर, तशें प्रशासकीय अधिकारी आयलो म्हजी खंयची भानगड जाल्यार थंय 2 अधिकारी आयले. हांव तुमचे उपकार मानता आनी तुमचे बद्दल गोंय, हवालदार साहेब लक्षात घ्या, तुमच्या बद्दल गोवा ऋणी आहे, आम्हाला तुमच्या बद्दल प्रेम आहे, तुमच्या प्रामाणिकपणाचं आम्हाला कौतुक आहे. आनीक दत्ता नायक तर सदांच सडेतोड उलयता, सडेतोड बरयता. ताजे खातीर तो जें कितें बरें बरयता तें वाचपा खातीर तुमी गोमंतक तर घेवपाकूच जाय. तुमकां सगळ्यांक म्हणजे तुमचे भितर महेंद्र आहा, दिलीप बोरकर आसा, सावियो, निरज नायक, पळय आतां आयरिश हालीं कांयच उलयना, आतांय बी सगळे ओग्गी बसला. हय. सो सगळे कितलेशे लोक आसात. आमचो मधू बाब गांवकार आसा, हांगा रामकृष्ण बाब आसा, आमचो कोंकणीचो कवी प्रकाश नायक आसा, विवेक नायक आसा, सालेलकार आसा, आमचो वय ओग्गी बसलो रमेश गांवस, पत्रकार आसात आमचे खुबशे जाण हांगा, सगळे आमचे सगळे मित्र आनी सिवीक सोसायटी मुखार बसले. आतां तुमी हे सगळे आयकले. आमी जाणा तुमी वतना कांय बऱ्यो कल्पना घेवन आनी आमचे भितरली जी कांय परखड मतां घेवन वतले आनी हे आमकां सगळ्यांक लागून एडमिनिस्ट्रेशन वायट जालां हें लक्षात घेयात. आमी ताका जबाबदार आसा, हे टाळपाकूच शकना. आमकां जर एडमिनिस्ट्रेशन बरें जावपाक जाय, आमी बरें जावचें पडटलें, आमी खडेगाड जावचें पडटलें, आमी सडेतोड उलोवचें पडटलें. इतल्यान आमची कार्यावळ आमी सोंपयतात.